लक्ष्मण कोण तू? कवळेकर. कवळेकार. हा. अच्छा, तुझ्याकडे ही कितली धन हे आसा बोकड्यो? 100 100 बोकड्यो आहा न्हू. मागीर ही हांकां अशी तुमी रानान हे करून पोट भरता. हांगा तुमकां वाघाचो बिगाचो असो भिरांत अशें दिसना? वाघ येता रानात एक खाल्ले विके करतो मागीर काय उपाय ना न्हू. पण कशें करून तरी तांकां तुमी सालवार करता आमी. सालवार करता आनी तेंच्या कडल्यान पोट आनी कितें आनी तेच पोट तुमचें आनी तुमचे कडेन काय अशें हें ना? काय ना. सरकारा कडसून जॉब बी मागपाची अपेक्षा ना तुमकां? हय. ते बरे भशेन आपले रानान तांकां भोंवडोवन सकाळची कितल्यांक भायर सोडटा तुमी तांकां? तेंकां 12 सोडले आमी. खंयच्या गांवान रावता तूं? सातोडी. सातोड्या रावता तूं? जातोडी. हांगा हय. जातोडी. सातोडी. अशें तुमचे कितले घरां बिरां अशीं आसा? आमचे ते 3 3 घरां आसा. तिगां कडेन बोकड्यो आहा? ना आमी दोगां कडेन एकट्याकडे ना. एकट्या कडेन ना. हय. पण आनी ह्यो बोकड्यांचो वेवसाय तुमची जिंदगी तुमच्या आज्या पणज्यान बाप आजोबाच्या खंय झाड पयलींचे. पयलींच्यानूच हे बोकड्यो आतांच न्हू पयले पासून. पयलीं पासून आमी हे. जावचे पयलीं. आनी तुमकां खंयच्या जंगली जनावरांचो तुमकां भंय असो येता ना? रातचे अशे वाघ बीग तुमच्या घरा कडेन अशे ना, ना, येता? ना. तुमी अशे तांकां कुंपण जे बांदता कुंपण बांदता. बांदलेले तुमचे हेजे आसा कुंपण का बेश्टे काट्यांचे केल्ले? बडयांचे. बडयांचे आनी काटे लायता भायल्यान तुमी ते काटे लायता? हय. ओके. कितले कुत्रे बित्रे तुमचे वांगडाच भोंवतात न्हू? ते वाडून आतां कितले वाजे वाजता तुमी घरा कडेन व्हरतले ताका? आतां थंय वयतले. सबोन दीसभर भोंवतले? मागीर जेवण बिवण हाडलां? जेवण आमी आतां सोडटा हेंकां. हां, दनपार आतां जेवले तुमी आनी सोडलें. आनी भायर अच्छा अच्छा आनी आतां हें सबन तुमी सांजचे 6 सुमार परत व्हरतले? सोडून गेल्यार मागीर तेंचे रान काबार केले. तांकां बोकड्यो घेवन आज भोंवपाक मेळना. रान काबार केल्या कारणान वाघ शहरान येवपाक लागले. तेंच्या बोकड्यांक आज घात आसा. ते लोक पयलीं रानान त्यो बोकड्यो पोसप, रानानूच तेंच्यांनी खोपट्यो बांदून रावप, थंयच तेंचो आपलो वेवसाय नाशणे तेंचो म्हत्वाचो हे. कित्याक दोंगरार तांकां ते नाशणे लावंक मेळटाले. फॉरेस्टान तांकां केन्ना त्रास करूंक ना. कितें लायता खाता आनी वयता म्हणून. तेंच्यांनी बी कोणाक केन्ना त्रास करूंक ना. ना सरकारा कडेन भीक मागूंक ना. खरें म्हणलें जाल्यार तेंचो प्रेजिडेंट पळय आसा बाबू कवळेकार. बाबू कवळेकार आपूण डेप्युटी CM सुद्दां जालो, पण त्या समाजाच्या लोकांक कितें जाय म्हणून तेणें प्रश्न उत्पन्न केलो ना. आपल्याक परत जिखून येवंक जाय, आपल्याक हें मेळोंक जाय, आपल्याक तें मेळोंक जाय म्हणून करता. आनी जे त्या लोकांक आज थंयसर रानान कोणे तरी हेजे कितें म्हणटा कोंबड्यांचो उत्पन्न करून सगळे दूशीत करून दवरले. त्या लोकांची वासपूस तरी वचोन केली? कोणें करूंक ना.